Shankar Paulji is amongst us, a multi-talented firebrand son of Mother Goa, who, with his mission to awaken the sleeping masses, is performing an exemplary service to his motherland. For today's occasion, he has composed a poem specially dedicated to the 10th anniversary of Father Bismarck's martyrdom. May I request Dr. Shankar Paulji to come forward. गुड इव्हनिंग. हांगा आमच्या आयज प्रोग्रामाक उपस्थित असलेले आमचे मान्यवर आणि माझ्या माये मोगाच्या गोंयकारांक आयज तुमी फादर बिस्मार्काच्या ह्या प्रोग्रामाक उपस्थिती लायल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. चड व्हडलें काय उलोवपाक वचना, आमी डेली उलयता. म्हाजे शब्द जे आहा टायम कट करता आनी उलयता. म्हाजे शब्द जे आहा ते हांवें ह्या पोएमीन बरयलेले आहा तेच हांव तुमकां वाचून दाखयता. फादर बिस्मार्काक हो जग सोडून 10 वर्सां जाली, पूण ह्या 10 वर्सांत आमी ताका विसरोंक ना. जेन्ना जेन्ना गोंयचेर संकट येता त्या टायमाचेर फादर बिस्मार्काचो उगडास येता, तेचे शब्द याद येता. तेणी पयलींच सांगलेलें की फुडें कितें घडटलें तें, आनी आयज तशें घडटा. बारीकशी पोयम बरयल्या, वाचून दाखयता. पोयमेचें नांव जावन आसा फादर बिस्मार्क. फादर बिस्मार्क, तुका वचोन 10 वर्सां जाली. फादर बिस्मार्क, तुका वचोन 10 वर्सां जाली. तूं आमकां सांगतालो तीच गजाल आयज जाली. तूं आमकां सांगतालो तीच गजाल आयज जाली. ह्या राजकारण्यांनी गोंयची जमीन खाली पयशा खातीर मायग्रंट बिल्डर लॉबीक दिली. फादर बिस्मार्क, तूं ही भविष्यवाणी पयलींच केली. फादर बिस्मार्क, तुका वचोन आयज 10 वर्सां जाली. तुका वचोन आयज 10 वर्सां जाली. जेन्ना जेन्ना शेतां पुरता तुजो उगडास येता, जेन्ना जेन्ना डोंगर कापता तुजो उगडास येता, जेन्ना जेन्ना कन्वर्जनां जाता तुजो उगडास येता, जेन्ना जेन्ना रानां काबार जाता तुजो उगडास येता, मँग्रुव्ज आमचे नश्ट जाता तेन्ना तुजो उगडास येता. गिटार वाजोवन तूं म्हणटालो ते शब्द आयकोंक येता, ते शब्द आयकोंक येता. फादर बिस्मार्क, तूं खरो पूत ह्या मातयेचो. फादर बिस्मार्क, तूं खरो पूत ह्या मातयेचो. खूब मोग आसलो तुका ह्या मायभुमीचो. हुस्को आसलो तुका फुडल्या पिळगेचो. हुस्को आसलो तुका फुडल्या पिळगेचो. म्हणून तूं झगडटालो विचार करिनासतना आपल्या जिवाचो. म्हणून तूं झगडटालो विचार करिनासतना आपल्या जिवाचो. काळान तुजेर घालो घातलो, काळान तुजेर घालो घातलो. नरभक्षांनी तुजो जीव घेतलो. तांकां खबर आसलें तूं केन्ना फाटीं सरपाक नासलो. तांकां खबर आसलें तूं केन्ना फाटीं सरपाक नासलो. म्हणून तांकां तुजो कांटो काडपाचो आसलो. म्हणून तांकां तुजो कांटो काडपाचो आसलो. तूं आसलो जाल्यार आयज इतको प्रकार घडचो नासलो. फादर बिस्मार्क, तूं आसलो जाल्यार आयज इतलो प्रकार घडचो नासलो. खरेंच आयज हें गोंय तूं आमकां जावो आसलो. खरेंच आयज हें गोंय वाचोवपाक तूं आमकां जावो आसलो. फादर बिस्मार्क, आयज सुद्दां तुजो लोक उगडास काडटा. फादर बिस्मार्क, आयज सुद्दां तुजो लोक उगडास काडटा. जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तेन्ना तुजें नांव काडटा. फादर बिस्मार्क, आयज सुद्दां तुजो लोक उगडास काडटा. जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तेन्ना तुजें नांव काडटा. तूं वचोन सुद्दां अशें दिसता तूं आमच्या वांगडा सदांच प्रोटेस्टाक उबो आसता. तूं वचोन सुद्दां अशें दिसता तूं आमच्या वांगडा सदांच प्रोटेस्टाक उबो आसता. तूं आमकां मार्गदर्शन दीत आसता. फादर बिस्मार्क, तूं आमकां मार्गदर्शन दीत आसता. फादर, खरेंच तुजे विचार बरे आसले. फादर, खरेंच तुजे विचार बरे आसले. हे माणकुलें गोंय तुका सांबाळूंक जाय आसलें. स्वताच्या स्वार्था खातीर न्हू, स्वताच्या स्वार्था खातीर न्हू. तुका हें गोंय फुडले पिळगेक दवरचें आसलें. तुका हें गोंय फुडले पिळगेक दवरपाचें आसलें. पूण देवाचे विचार दुसरेच आसले. पूण देवाचे विचार दुसरेच आसले. फादर, आयज खूब एक्टिविस्ट हें गोंय वाचोवपाक झगडटा. फादर, आयज खूब एक्टिविस्ट हें गोंय वाचोवपाक झगडटा. तुका ते आपलो आदर्श समजता. तुका ते आपलो आदर्श समजता. तुजे विचार फुडें व्हरपाक सोदता. तुजे विचार फुडें व्हरपाक सोदता. म्हणून ते आयज सुद्दां तुजो उगडास काडटा. म्हणून ते आयज सुद्दां तुजो उगडास काडटा. तूं खंयसरूय आसूं, तुज्या आत्म्याक देव शांती दिवं म्हणून आमी सगळे मागता. तुज्या आत्म्याक देव शांती दिवं
म्हणून आमी सगळे मागता. लॉंग लिव्ह फादर बिस्मार्क. देव बरें करूं. बाब शंकर पोळगी हे तुज्या एकदम मोलादीक वर्णना खातीर आमच्या भावा वयर खऱ्यांनीच आमचो भाव आमचे मदीं आसा अशें आमकां दिसलो आनी तो खरेंच जिवो आसा. तो केन्नाच आमचे मदें ना असो जावचो ना, सदांच तो उरतलो.